नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायकांवकार. पेडणे तालुक्यांतलो तुयें हो गांव. तुयें हो म्हजो गांव. हांव तुयेंकार. हो तुयें गांव सध्या GMC लिंक्ड हॉस्पिटलाच्या विशया वयल्यान बरोच गाजता. 2014 ह्या वर्सा आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हांच्या संकल्पनेंतल्यान ह्या प्रकल्पाची सुरवात जाली. त्या जाग्याचेर एक भव्य अशी इमारतूय उबी जाली. सुमार 100 कोटी रुपया खर्चून सरकारान ही इमारत उबी केल्या. ह्या इमारती भितर कितल्याशाच कोटींचे सामान हाडून डंप केल्लें आसा. पुणून हॉस्पिटल सुरू करपाच्या बाबतीत सरकार मातूय सिरियस ना हें आतां स्पश्टपणान दिसून आयलां. आतां तुयें हांगासर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा. त्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचे अपग्रेडेशन 2012 ह्या वर्सा आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर हांच्या हस्तुकी जाल्लें. आतां तेंच कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हळू त्या नव्या इमारतींत शिफ्ट करून पेडणेकारांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाचो सरकारचो आयडिया आसा. पुणून पेडणेकार सादूर आसात आनी पेडणेकारांक हो डाव वळखून आयिल्लो आसा. आतां 100 बेडेड हॉस्पिटल हें पेडणेकारा खातीरूच न्हय, तर पेडणे तालुको आनी त्याच बरोबर पेडणेच्या कुशीक आसलेलो बार्देस तालुक्यांतल्या आनी दिवचल तालुक्यांतल्या लोकांकूय ह्या हॉस्पिटलाचो फायदो जातलो. त्या भायर सिंधुदुर्ग जिल्लो जो महाराष्ट्राचो जिल्लो आसा, ज्या जिल्ल्यांतल्यान व्हडा प्रमाणात लोक हे म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी GMCन वयतात, त्यावूय लोकांक हे 100 बेडेड जर हॉस्पिटल सुरू जायत जाल्यार फायदो जातलो. ह्या हॉस्पिटला उपरांत म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी GMC हाच्या वयलो ताण बऱ्याच अंशी कमी जावपाक शकता. आनी म्हणटकच सरकारान खरें म्हटल्यार ह्या हॉस्पिटलाचो विशय हो सिरियसली घेवपाक जावो आसलो. पुणून सरकार त्या बाबतीत मातूय सिरियस ना. परतून तुयेंकारांक आनी पेडणेकारांक रस्त्यार येवचें पडटात. जेन्ना जेन्ना ह्या विशया वयल्यान तुयेंकार आनी पेडणेकार रस्त्यार येतात तेन्ना सरकार एक टेंडर काडटा. जेन्ना लोक शांत असतात तेन्ना सरकारूय शांत असता. लोक रस्त्यार आयले काय टेंडर इश्यू जालो. अश्यो सरकशी ह्यो फाटल्यो कितलींशींच वर्सां सुरू जाल्ल्यो आसात. आतां पयर जेन्ना आयज सावन तुयें हॉस्पिटलाच्या विशया वयल्यान चेन हंगर स्ट्रायक करपाचो निर्णय तुयें हॉस्पिटल कृती समितीन घेतलो आनी मुख्यमंत्र्याक त्या संबंधीचें निवेदनूय दिलें, त्या उपरांत दुसऱ्याच दिसा GSIDCचो एक टेंडर इश्यू जालो. आतां जेन्ना जेन्ना लोक आंदोलन करतात तेन्ना तेन्ना तुमी टेंडरां काडटात आनी ती टेंडरां काडल्या उपरांत फुडें मागीर कांयच जायना. हें कितें असो प्रश्न आतां लोकांक विचारचो पडटलो. आयज सावन तुयें हॉस्पिटल कृती समितीन चेन हंगर स्ट्रायक ह्या विशया वयल्यान आयोजीत केला. आतां हो व्हिडिओ काडपाचें कारण कितें, तर पेडणेकार म्हाका दिसता ह्या आरोग्याच्या भलायकीच्या विशया वयल्यान कितले फाटी आसात हें पेडणेकारांकूय खबर आसा. बारीक सारीक गजाली खातीर आमकां म्हापशा नाजाल्यार पणजे धांव मारची पडटा. सादी जर पेडण्यांतल्या खंयच्याय बायलेक जर प्रसुती म्हटल्यार डिलिव्हरी जर जावपाची आसा जाल्यार ती डिलिव्हरी करपाची सुविधा सुद्धा सरकारी हॉस्पिटलान पेडण्यान ना. म्हणटकच लोकांक म्हापशा नाजाल्यार पणजे धांव घेवची पडटा. ही आमची परिस्थिती. आनी आमी बडायो मारतात. पेडण्यान हायवे केलो, आयुष हॉस्पिटल केलें, मोपा एअरपोर्ट केलो, सगळें केलें, पूण पेडणेकरांची प्राथमीक गरज जी भलायकी त्या बाबतीत मात सरकार आमच्या कडेन अशा पद्दतीन अन्याय करता. तर ह्या विशया वयल्यान आयज तुयें हॉस्पिटल कृती समितीन जो चेन हंगर स्ट्रायक सुरू केल्लो आसा, ह्या हंगर स्ट्रायकाक पेडणे तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांनी पाठिंबो दिवपाची वेळ आयिल्ली आसा. पयले सुवातेर ह्या पेडणे तालुक्यांतल्या सगळ्या पंचायतीचे पंच वांगडी, सरपंच, उपसरपंच आनी पंच वांगडी, तशेंच पेडणे पालिकेचे नगरसेवक, नगराध्यक्ष ह्या सगळ्यांनी पयल्या सुवातेर ह्या आंदोलनाक सपोर्ट करपाची गरज आसा. कारण हे लोकप्रतिनिधी ते ह्या आंदोलनात आसप म्हणजे पुराय तालुको ह्या आंदोलनात आसा अशें तातूंतल्यान स्पश्ट जातलें. दुसऱ्या सुवातेर दर पेडणे तालुक्यांतल्या हर एक गांवांतल्यान लोकांनी वचोन ह्या हंगर स्ट्रायकाक आपलो सपोर्ट दिवचो. इतल्याच खातीर की सरकाराक कळपाक जाय की ह्या विशयाचेर पेडणेकार एकठांय आसात आनी हो विशय पेडणेकारांच्या गरजेचो. आता आमदार आपल्या पद्धतीन लोकांक सपोर्ट करता. आमदारूय म्हणटा की आपल्याकूय GMC लिंक्ड हॉस्पिटल
त्या जाग्याचेर जाय ते मुख्यमंत्र्यांकडे परतून परतून वचून हो विशयाचो पाठपुरावोय करता. पुणून जालां अशें की तांणी TCPच्या विशया वयल्यान विश्वजीत राणे हांच्या कडेन कोत्रपण घेतला आणि त्या खातीर विश्वजीत राणे ज्या पद्दतीन वागता ते जर पळयत जाल्यार जी दारोलकर आमदार आसा सर हें हॉस्पिटल आपूण सुरूच करचो ना अशें तांणी थारायलां काय कितें असोय आतां प्रश्न पडपाक लागला. आतां जी दारोलकर आमदार हांचो जर ह्या हॉस्पिटलाच्या विशयाक जर तेंको आसा सपोर्ट आसा जाल्यार म्हाका दिसता तांणी ह्या आंदोलनात वांटेकार जावन आमी सगळे पेडणेकार एकठांय आसात हें दाखोवन दिवपाची वेळ आयिल्ली आसा. आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हांणी म्हाका दिसता आतां मेकळेपणान येवन ह्या आंदोलनात वांटेकार जावन तांणी तांच्या मूळ संकल्पनेंतल्यान जो हो प्रकल्प सुरू जाल्लो तो प्रकल्प कित्याक लागून मार्गाक लागना, तांचोच पक्ष हो सत्तेन आसा, इतले जावनूय बीन हो प्रकल्प कित्याक मार्गाक लागना हाची जाप आतां म्हाका दिसता तांणीच आपल्याच सरकारा कडल्यान घेवपाची वेळ आयिल्ली आसा. आदले आमदार दयानंद सोपटे हांणी ह्या आंदोलनात वांटेकार जावन सरकाराक म्हटल्यार आपल्याच सरकाराक ज्या सरकार पक्षाचे ते एक पदाधिकारी जनरल सेक्रेटरी तांणी म्हाका दिसता हो विशय आतां फुडें व्हरपाची गरज आसा. आतां मजेची गजाल पळयात, हें हॉस्पिटल भाजप सरकारच्याच राजवटीन सुरू जाल्लें, तांणीच पेडणेकारांक आश्वासन दिल्लें आणि फाटलीं कितलींशींच वर्सां भाजपाच सत्तेर आसा आणि तेंच भाजप सरकार आतां ह्या प्रकल्पाच्या विशयी अशा पद्दतीन वागता. म्हणटकूच ही पेडणेकाराचेर तुमी कसल्या पद्दतीची तिडक काडटात असो आतां प्रश्न आमकां विचारचो पडटलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां की आपल्याकूय ते GMC लिंक्ड हॉस्पिटलूच जाय आणि आपूण ते फेज मॅनर सुरू करतलो, ह्या म्हयन्याच्या निमण्या मेरेन ती प्रोसेस सुरू करया अशें उतर तांणी दिल्लें आसा. आतां उतरां खूब दितात, आश्वासनां खूब दितात, पूण ऑन ग्राउंड कांयच एक्शन दिसना. ती एक्शन आतां सुरू जावची पडटली. आमच्या लोकांच्या पयशांतल्यान त्या जाग्याचेर तुमी सुमार 100 कोटी रुपयाची भव्य अशी बिल्डींग उबारल्या, कितलेशे सामान हाडून तुम्ही थंय डंप केल्लें आसा. म्हाका दिसता मुख्यमंत्री, भलायकी मंत्री आणि आमदार ह्या तिगाय जाणांनी एकठांय येवन हो विशय कितें तो निकालाक लावचो पडटलो. सरकार जर अशाच तरेन आमची फकाणां करपाक लागलो जाल्यार मागीर सरकाराक पेडणेकारांचें दर्शन हे घडोवचें पडटलें. म्हाका खबर आसा ह्या विशयाचेर हेर गोंयकार आमकां सगळ्यांक हसतले, कारण पेडणेकार इतके उलयतात आणि निमणे शिक्को मारपाच्या वेळार त्याच भाजपाच्या कमळाचेर शिक्को मारतात आणि मागीर दुसऱ्या दिसाच्यान रडपाक सुरू करतात. आता पेडणेकाराची ही दशा, दुर्दशा ही ह्याच भाजपान केल्ली आसा. ती म्हाका दिसता कांय प्रमाणान ह्या विशया वयल्यान तरी पुसून उडोवची आणि भाजपान थोडी तरी पेडणेकाराच्या बाबतीत आपली जबाबदारी पार पाडून जी पेडणेकारांच्या बाबतीत तुम्ही अशा पद्धतींचे वागतात ती तुमची वागणूक ही बंद करची, इतलेच म्हाका सांगचे दिसता. पेडणेकारांक हांव आवाहन करता, पेडणेकारांकूच न्हय तर पेडणेकारांच्या हितचिंतकांकूय, की व्हडा प्रमाणात तुम्ही ह्या चेन हंगर स्ट्रायकाक सपोर्ट करचो आणि ही मागणी सरकार दरबार बी पावोवन सरकार बेगीतल्या बेगीन ही मागणी पुराय करून पेडणेकारांक आणि पेडण्या कुशीकच्या लोकांक ही भलायकीची सुविधा उपलब्ध करून दिवची, इतलेच आमचे मागणे. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.